नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्याक माये मोगाचो येवकार. हांव स्नेहा. आयच्या टी टायम खबरो बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. आशवे बर्षाची जाली पुनरावृत्ती, सुदैवान टाळी जिवितहानी. आशवे मांद्रे आजोबा देवळा लागसर पेटिल्ल्या कॉटेजीचे तशेंच सामानाचो लासून जालो गोबोर. श्री लयराई देवीच्या जात्रे निमतान दिवचलच्या मये तळयेचेर 2 भक्तगणांनी केली कडक एकवटाक सुरवात. बायला दोंडाचो लेगीत आसा आस्पाव. पणजे मार्केटांतली धोकोदायक इमारत मातये भरवण करपाक महापालिकेन केल्या सुरवात. इमारत सील करून जाले वर्स, कांय वेवसाय पडिल्ले बंद, आतां उरिल्लेय बंद पडपाच्या मार्गार. मोल्या पळसकट्टा पार्सेकर फूड्स कंपनीची थळाव्या पंचायतीन केली पळोवणी. पळोवणे वेळार कागळदाराक दवरले भायर. पंचायत सचिव तयार करतलो सविस्तर अहवाल, त्या प्रमाण जातली कारवाय. जानेवारी फेब्रुवारीत गोंयांत पर्यटक फूल, मात मार्चात झुजाचो पडलो मार. फाटल्या वर्साच्या तुळेंत पयल्या अर्धाक सुमार 32,000 पर्यटकांची जाल्या वाड. पर्यटन खात्याच्या आंकड्या प्रमाण आयला दिसून. आनी शैक्षणिक वर्साच्या सुरवेकच राज्यात घुसपा गोंधळ. 1 एप्रिलाक सुरू जाल्ले शैक्षणिक वर्स फक्त 15 दिसांनी गेले फुकट. सरकाराचो निर्णय थारतलो चुकीचो, परतून विचार करपाची गरज उक्तायली शिक्षण तज्ञान. आता खबरो विस्तारान. आशवे मांद्रे वाठारात बिरेस्तारा रातची एक धक्को दिवपी घडणूक घडली. अचकीत पेटिल्ल्या उज्याक लागून आजोबा देवळा लागसरच्या डेलस बीच रिसॉर्टाच्या कोटिंगाचे व्हड लुकसाण जाले. उल्लेखनीय म्हणल्यार हे बांदकाम बेकायदेशीर आसा अशी माहिती मुखार आयला. सुदैवान ह्या घडणुकेत कसलीच जिवितहानी जावंक ना. मात हे घडणुके उपरांत बर्ज घडणुकेचो उगडास जायत संबंधीत यंत्रणेचेर प्रश्न उपरासले. आशवे मांद्रे हांगच्या आजोबा देवळा लागसार आशिल्ल्या डेलस बीच रिसॉर्टात बिरेस्तारा राती अचकीत उजो लागलो. उज्या सुमार 20 कॉटेजींचो लासून लाखांनी रुपयाचे लुकसाण जाल्ल्याचो अदमास आसा. CRZच्या नेमांक भंग करून ह्यो कॉटेजी बांदल्यात अशी माहिती मेळ्ळा. पंचायतीन पयलींच ह्या बांदकामा आड कारवाय करपाचो आदेश दिल्लो, पूण संचालनालयाक स्थगिती मेळ्ळ्या उपरांत ही कारवाय बंद जाली. उजो नेटान पातळिल्ल्यान कॉटेजीचे पुरायपणान लासून गोबर जाल्या. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपाचो यत्न केलो, पूण तांकां यश मेळ्ळेंना. ही घडणूक घडली तेन्ना रिसॉर्टात कोणूच हजर नाशिल्ल्यान व्हड प्रमाणात जिवाचे लुकसाण टाळ्ळे. कांय पर्यटक भोंवपाक भायर सरिल्ले जाल्यार कांय जाणांनी आपले सामान वाचोवपा खातीर कॉटेजींचे कुलूप फोडले. मजगतीं ह्या जाग्यार बेकायदेशीर रेस्टॉरंटी स्थापन केल्ल्याचे स्पश्ट जाला आनी पंचायतीन ते सील करपाचो निर्णय घेतला. थळाव्या नागरिकांनी आनी देवूळ समितींनी बरोच तेंप ह्या बांदकामांक विरोध केल्लो. उज्याचे खरें कारण अजून स्पश्ट जावंक ना आनी फुडली चवकशी सुरू आसा. गाडी जी आसा आमचे थोडे तेंच्यांनी कॉटेजीस अश्यो बांदलेल्यो की गाडी जे एंट्रन्स आसा तेंच्या एंट्रन्सा भितर गाडी वचना. सो तुमच्या मार्फत हांव सांगूंक सोदता की जे गेटी घालता पळय तेतूर फायर एक्सीस जावचो असो मातशें इनिशिएटीव घेता. हांव म्हज्या डायरेक्टराक म्हज्या रिपोर्टान घालतलो की गेटी आसा ते कमी आसा आनी विड्थ कमी आसा आनी गाडी फायराचेर वचना. फाटल्यातल्यान घालून म्हाका मातशें तेज्या खातीर 5-10 मिनटां टायम लागलो आनी फायर फायटींग करपाक हे केलो. पूण बरीतली बरी गजाल म्हळ्यार भितर कॅज्युअलिटी ना. आमी लोकांक एवॅक्युएट केले थंयसले फूल हॉटेल जी आसले प्रिमायसीस आसले लोकांक एवॅक्युएट केले आनी फायर फायटींग आमचे चालूच आसले. एवॅक्युएशन चालू आसले. कॅज्युअलिटी कोण जावंक ना, इंजर्ड कोण जावंक ना. आनी अशे रितीन आमी आमचो जो फायर फायटींग जो हे प्रोसेस आसा पळय तो कंप्लीट केलो. 8 टोटल फायर म्हाका 4 व्हेकल लागले. प्लस आमी गाडी सायडीच्या हॉटेलासून टॉपअप केले. मागीर आमच्या कडेन एक पंप आसता सबमर्सिबल पंप. ताजे हॉटेलाचे स्विमींग पूल वापरून गाडयो टॉपअप करपाक लागले आनी सायडीतली फायर फायटींग करपाक लागले. अशें करून 8:45 8:45 गाडी गेल्ली म्हाजी. ती 3:15 आमी रिटर्न येयले थंयच्यान. इतलो टायम आमकां तो फूल फायर जो आसा पळय तो एक्सटिंग्विश करपाक इतलो टायम लागलो. 5 ते 6 कॅन फोम वापरलो. बिकॉज फोम कित्या खातीर वापरचो पडलो की मॅट्रसी भितर जळटाल्यो आनी तो फायर उदक मारून एक्सटिंग्विश जायनासली. सो ही जी रिपोर्ट जो आसा तो म्हज्या हायर ऑथॉरिटीक हांवें सांगलेलो आसा.
गोमंतक टीव्ही खातीर निवृत्ती शिरोडकर. श्री लयराई देवीच्या जात्रे निमतान दिवचलच्या मये तळयेचेर दोन भक्तगणांनी कडक एकवटान उमेदीन सुरवात जाल्या. जाणटे नेणटे मेळून सुमार 35 दोन एकठांय येवन मयेच्या श्री तळेश्वर देवळात भक्तिभावान एकवट पाळटात. बायला धोंड लेगीत लयराई देवीचे एकवट पाळटात. शिरगांवची श्री लयराई देवीचे गावागावांनी धोंड भक्त आसात. मंगळारा जावपी जात्रे निमतान भक्तगणाच्या कडक उपासाक सुरवात जाल्या. गावागावात देवूळ वा न्हंयच्या कुशीक तळ उबारून धोंड भक्तगण सवळे व्रत पाळटात. मये दिवचल आणि सरभोंवतणच्या वाठारांतले धोंड भक्तगण मयेच्या फामाद तळाकडेन श्री तळेश्वर देवळाक रावन व्रत पाळटात. ह्या धोंडामदीं बायलां धोंडाचोय आस्पाव आसा. हांव गेली 11 वर्सां हांगासर धोंड रावता. म्हाजो बाबा पयलीं रावतालो. तेजो ह्या आमचे मरण जाल्या उपरांत तेजे पेट हांवें घेतले आनी हांगासर रावता. हांगा पयलीं बारीकशें आसलें. आयज देवानूच आमकां तळेश्वरान हांगासर हे बरें रावपाक दिला, सोय केल्या आमची रावपाची हांगासर. आनी आमी हांगा तळ्यान न्हाता बीन हांगासर. आनी आमकां हांगा एक दीस कोणाकूच त्रास जावंक ना. हांव मदीं सेंटराक वचून 2-2 वरां रावता न्हिदता उदकान. पूण कोणाकूच संकट हांगा येवंक ना. अजून पर्यंत कोणाकूच संकट येवंक ना. आनी अशेंच हांगासर आयज 17-18 जाण आसा आमी हेका. आनी मागीर आमी एक 40 जाण आसतले केन्ना 3 दिसाचे व्रताक. 5 दिसाच्या व्रताक आमी 17-18 जाण आसा. आनी 3 दिसाचे 40 जाण आसा आमी रावता आसा. आनंदान रावता. कोणाचेच केन्ना हांगासर केन्ना भांडण जायना कांय ना. आनी देवीच्या कृपान सगळें बरें जाता. आतां एकूच म्हाजी मागणी आसा की फाटल्या वर्सा जी घटना जाली ती परत घडटा जावंक आमी अशें देवी कडेन मागणें मागता. कारण आमचे थोडे साथीदार त्या टायमार आसले, तांकांय मार लागलो सर. आमचे वांगडाच त्या ग्रुपान नदरेकडे आसले तेन्ना. म्हणून ते आतां आसा हांगासर. पूण अशें परत दुसऱ्यांक आनी कोणाक केन्ना घडोवं ना. देवी कडेन इतलेंच आमचे मागणें आनी तळेश्वरा कडेन आनी आमचे दत्तात्रया कडेन आनी परत अशी घटना घडोवं नजी हांगासर. केन्ना अशें केन्ना घडोवंक ना. पूण ताका कारणां वेगळीं आसा. पूण ती आतां सांगूंक शकना. पूण एक तेजेर विचार जावंक ना असं दिसता. आतां पळोवया तरी फुडें. आतां अजून कळटलें आमकां गेल्या उपरांत तेजेर विचार जाला काय ना ते. 11 वर्सां जाली हांगासर रावता. आनी हांगासर सगळे रांदता बिनता सगळे आमी. आनी सगळे आहा सुखरूप. म्हणजे कसलें टेंशन ना. न्हांवपाक तळें आसा, पाट आसा, घर आसा. आनी रांदपाचें बीन सगळें आमी धोंडूच करता सगळे. बायलां मनशां आमी हांगासर 2 जाणां आसा. हांगासर वर्साच्या वर्सा हांगासरूच रावता. हांव वास्कोच्यान ह्या तळेश्वराच्या हांगासर धोंडा वांगडा येयल्लो आसा जेवपाक. पयलींच फावटी येयलो हांव गेली 39 वर्सां मायणा नावेली हांगा हांव रावता. थंय कांय कारणाक लागून थंय तांकां रावपाक मेळना. कांय तांकां अडचण जाल्या. म्हणून म्हाका हे फावटी तेंच्या वांगडा थंय रावपाक मेळना. म्हणून हांव हांगा गोंयांत तळ्यार येयल्लो आसा. सो म्हाका हांगा येवन बरें दिसलेलें आसा. जे म्हाज्या वांगडा जे धोंडगण आसा, जितले भक्त लयराईचे आसा तेंच्या वांगडा रावला आनी सगळें बरें दिसलेलें आनी बरें दिसता. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. पणजे मार्केट वाठारात फाटल्या वर्सा सील केल्ली धोकादायक इमारत मातये भरवण करपाचें काम महापालिकेन सुरवात केला. मात ह्या कारवायेत थळावे वेपारी आनी स्टॉल धनियां मदीं भयाचें वातावरण पातळ्ळां आनी वाठारांत तणाव निर्माण जाला. महानगरपालिकेन ही धोकादायक इमारत घोषित करून फाटले 1 वर्स पयलीं ती सील केल्ली. ह्या काळात इमारतीच्या वाठारात वेवसाय करपी दुकानदारांचे वेवसाय पयलींच बंद जाल्ले. आता ही इमारत प्रत्यक्ष मातये भरवण करपाक सुरवात केल्या. तशेंच इमारती कुशीक आशिल्ले स्टॉल आनी गाडे काडटले अशी वावडी विक्रेत्यांच्या कानार पडिल्ल्यान गोंधळ निर्माण जाला. अडचणीत आयिल्ल्या वेपाऱ्यांनी आनी विक्रेत्यांनी महानगरपालिकेचेर तिडक उक्तायली. आमचो डेमोलिशनाक विरोध ना, पूण आमचे स्टॉल काडचे पयलीं आमकां पर्यायी सुवात दिवची, नाजाल्यार आमचे स्थलांतर करचे अशी मागणी वेपाऱ्यांनी केल्या. इतल्या लोकांचे आसा. हे 1996चे आमी सूट फायल केल्ले मॅटरी कळ्ळें. आनी स्टॉल आमचे आसा आनी तेंच्यांनी आमकां ऑर्डर पास केल्ले. जवळ जवळ म्हटल्यार हे शॉप आमचे 29 स्टॉल आसा. तेंचे मॅनिफाईड इंटेंशन आसा की ते 29 स्टॉल काडचे विथ द हेल्प ऑफ दीस डेमोलिशन. आमी डेमोलिशनाचे अगेन्स्ट ना. वी नो इट बिल्डींग इज अनसेफ. कळ्ळें. आतां जे बिल्डींग उडयता आमकांय खबर आसा दीस इज ऑलमोस्ट व्हेरी क्लोज टू द स्ट्रक्चर. आमचे स्ट्रक्चर जर ते डॅमेज जाता आनी कॉलेप्स जाता जाल्यार आमी तांकां सांगलेलें आमी आमच्या कॉस्टान आमी रिपेर करतले. हे बारीक मनीस आपल्या पोटाक लागून केल्ले ते.
अँड वी एवरी एंगल वी हॅव सपोर्टेड फॉर द CCP. कमिशनरान सांगलेलें कितें, आमी मोडटा आनी वी हॅव अ न्यू टेक्निकल वीच डजंट डिस्टर्ब युअर स्टॉल, बट इन केस एनीथिंग हॅपन तुमी रिपेर करा. तर आमी कितें म्हटलेलें, आमी रिपेर करपाक आमकां रिस्टॉलेशन करपाक तुमी परमिशन दिया. द डे वन तेंच्यांनी रिपोर्ट बरयता म्हणून 3 दीस काडले. आयज आमकां तेंच्यांनी दाखोवन दिले कितें आमी आमच्या सायडीक ना म्हणून, तेंच्यांनी गरिबाच्या सायडीक ना हे मोडून काडले. तर हांव सांगूंक सोदता BJP हे कितें करता, गरिबाच्या फाटल्यान आसा कितें ना तें कळ्ळें न्ही. तर ताका लागून आतां आमी कितें केलां, कोर्टान गेल्ले, कोर्टान फायल केल्या, तेय हाडून आमी नोटाक दिल्या. इनस्पायट ऑफ दॅट ऑल्सो तेंच्यांनी थांबोंक ना. आतां तांकां एक मेळ्ळा कितें हांव नको कितें तें. आतां कमिशनराक आतां आमी फोन केले जाल्यार कमिशनर म्हणटा आपले एडवोकेटा कडेन उलयता, बट वेर देर इज अ क्वांटम ऑफ स्टेटस को आसा 2000 आमी काडलेले तेजेर तेंच्यांनी वॉयलेशन केल्या. सो इट इज टोटली कंटम ऑफ कोर्ट. तुम्ही कितें म्हणटा? तांकां सगळ्यांक रावल्ले हेंच्यांनी बॅरिकेड घालून आमकां कितें केल्लें, हे जे बिल्डींग मोडटा तेन्ना आमी बरे भाशेन तांकां एक लेटर घातलेलें, आमकां मातशें रिलोकेट करा तुमी फॉर द टेम्पररी बेसीस, आनी हे तुमी मोडा, आमचे स्ट्रक्चरी डॅमेज जाता, नो प्रॉब्लम. मागीर आमी रिलोकेट हांगा करतले. हे आमी लेटर जेन्ना तेंच्यांनी कॉर्डिनेट केल्ले हे एरिया तेन्नाच्यान आमी लेटर दिल्ले, आमचे कडेन आसा ते आमी दिल्ले. तेंच्यांनी कितें म्हटलेलें 2 म्हयन्यान काडटा आमी, 2 म्हयन्यान प्रॉब्लम सॉल्व करता, कित्याक फाल्कॉन बिल्डींग ताका टच करून आसा. सो तेंच्यांनी कितें म्हटलेलें, ते आमचे पेपर वर्क करपाक सगळें हें करपाक आमकां टायम लागता. ते प्रोसिजर जाले म्हणटकच आमी ते करता तुमकां, आनी वर्स काडले. ते वर्स आमचे बिझनस नासतना आमचे तेंचे विश्वासान आमी बसले. आयज आमचो विश्वासघात केल्ले आहा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. फाटल्या वर्साच्या तुळेत जानेवारी आणि फेब्रुवारीच्या पहिल्या 2 महिन्यात राज्यात भेट दिवपी देशी आणि विदेशी पर्यटकांची संख्या सुमार 32,500 वाढल्या. पूण अमेरिका, इस्रायल आणि इराण हांचे मदल्या झुजाक लागून निर्माण जाल्ल्या समस्या खातीर मार्चात पर्यटकांचो आंकडो उणो जाला अशें पर्यटन खात्याकडल्यान मेळिल्ल्या आंकड्या प्रमाण दिसून आयला. गोंयच्या पर्यटनाक 2024 वर्साचे सुरवेक व्हड धपको बसलो. जानेवारी आणि फेब्रुवारी ह्या 2 म्हयन्यांत राज्यात येवपी देशी आणि विदेशी पर्यटकांची संख्या 32,000 परस चड वाडली. ह्या 2 म्हयन्यांत सुमार 19,94,000 पर्यटक गोंयांत आयिल्ल्यान पर्यटन क्षेत्रात उमेदीचे वातावरण निर्माण जाले. पूण मार्च म्हयन्यांत संवसारीक पावड्यार निर्माण जाल्ले झुजा सारकी परिस्थिती गोंयाचेरूय परिणाम जाले. विमान येरादारी, इंधन पुरवण आणि आंतरराष्ट्रीय प्रवासाचेर परिणाम जाल्ल्यान पर्यटकांची संख्या उणी जाली. मार्च 2024 वर्सा सुमार 8,56,000 पर्यटक गोंयांत आयिल्ले, जे फाटल्या वर्सा परस उणे आसात. उल्लेखनीय म्हळ्यार इंडिया एनर्जी वीक 2024 आणि खेळा सर्ती सारकिल्या आंतरराष्ट्रीय कार्यावळींनी गोंयांत पर्यटकांक आकर्षित करपाचे काम चालूच आशिल्ले. बसका, परिशदो, प्रदर्शनां आणि डेस्टिनेशन वेडिंग्सांक लागून गोंय फकत पर्यटन थळ न्हय तर जागतिक इव्हेंट हब आसा हे स्पष्ट जाता. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. शिक्षणीक वर्साच्या सुरवेकूच राज्यात घुसपागोंदळ दिसता. 1 एप्रिला सावन सुरू जाल्ले शिक्षणीक वर्स फक्त 12 दिसांनी फुकट गेले अशें दिसता. गरमेक लागून भुरग्यांक त्रास जातात. शिक्षक आपल्याच शाळेच्या कामात घुसपल्ल्यान विद्यार्थ्यांक शिकोवपाक वेळ मेळना आनी विद्यार्थ्यांची हाजिरी उणी जाल्ल्यान जायत्या शाळांनी वर्ग बेकार पडल्यात. सरकाराचो निर्णय चुकीचो थारलो. आता ह्या निर्णयाचेर परतून विचार करपाची गरज आसा अशें शिक्षण तज्ञ पांडुरंग नाडकर्णी सांगता. केंद्रीय शिक्षण मंडळाचो CBSEचो उल्लेख करून राज्य सरकारान 1 एप्रिलाक सावन 6वी ते 10वी आणि 12वेच्या विद्यार्थ्यां खातीर वर्ग सुरू केल्यात. पूण प्रत्यक्षात ह्या निर्णयाचो परिणाम दिसपाक लागल्या. सध्या जायते शिक्षक जनगणना आणि पेपर परीक्षेच्या कामात व्यस्त आशिल्ल्यान तांकां विद्यार्थ्यांक वेळ दिवपाक मेळना. इतलेच न्हय तर एप्रिल म्हयन्यांतल्या खर गरमेक लागून विद्यार्थी शाळेक दांडी मारतात. ताका लागून जायते वर्ग बेकार पडटात. विद्यार्थी फक्त 3.5 वरां शाळेत येतात. तातूंत सकाळी प्रार्थना आणि विसळ घेवपाचोय वेळ आसता, जाचो परिणाम प्रत्यक्ष शिकोवपाचेर जावपाक लागला. शिक्षण तज्ञ पांडुरंग नाडकर्णी हाणें सरकाराचो हो निर्णय चुकीचो अशें म्हणत ताचेर परतून विचार करपाची गरज उक्तायल्या. मजगतीं गोंयांतली जायतीं घराबे सुटये खातीर भायर सरिल्ल्यान विद्यार्थ्यांची हाजिरी उणी जाल्या. हे फाटभुंयेर फुडल्या वर्सा सरकाराक हो निर्णय बदलचो पडूं येता असो अदमास सुरू आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV.
म्हापसा उजो पालोवपी दळाच्या कर्मचाऱ्याक ड्युटीचेर गैरवागणूक केल्ल्यान निलंबित केला. या कर्मचाऱ्याचे नाव संजू मधू कोरगांवकर आसा आणि ही कारवाय उजो पालोवपी दळाच्या संचालकान केल्या. या घडणुकेक लागून खात्यात बोवाळ निर्माण जाला आणि फुडली चौकशी सुरू आसा. कोळवाळ बंदखणीत कैद्यांक गांजाची पुरवण करपी एका पुलीस कॉन्स्टेबलाक रंगे हात धरलो. हो कॉन्स्टेबल बंदखणीत कैद्यांक गांजाची पुरवण करता म्हण अधिकाऱ्याक म्हायती मेळ्ळी. ते प्रमाण सांपळो रचून ह्या कॉन्स्टेबलाक अधिकाऱ्यांनी रंगे हात धरलो. ताचे कडल्यान गांजा जप्त करून ताका अटक केला आणि सध्या तो बंदखणीत आशिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. कोलवाळ बंदखण पयलीं सावन बेकायदेशीर घडणुकांक लागून बरीच चर्चेत आसा. बंदखणीत मोबायलाचो वापर, ड्रग्साची तस्करी तशेंच हेर बेकायदेशीर प्रकरणांक लागून जायते फावट कोलवाळ बंदखणीचेर टिका जाल्या. हातूंत आतां भर म्हूण खुद्द पुलीस कॉन्स्टेबलूच ह्या बंदखणींतल्या कैद्यांक गांजाची पुरवण करता म्हूण उक्ताडार आयला. बिरेस्तारा कैद्यांक गांजाची पुरवण करतना एका पुलीस कॉन्स्टेबलाक अधिकाऱ्यांनी रंगे हात धरलो. सोमेश मांद्रेकर अशें ह्या कॉन्स्टेबलाचें नांव जावन आसा. हो कॉन्स्टेबल बंदखणीत कैद्यांक गांजाची पुरवण करता म्हूण अधिकाऱ्यांक म्हायती मेळिल्ली. ते प्रमाण सांपळो रचून ह्या कॉन्स्टेबलाक अधिकाऱ्यांनी धरलो. ताचे कडल्यान गांजा जप्त केला आणि ताका अटक केला. फुडलो तपास सुरू आसा. मजगतीं अशा तरेच्या प्रकरणाक लागून कोलवाळ बंदखण कैद्यां खातीर खरीच बंदखण काय मजेची सुवात जाल्ली आसा काय असो प्रस्न पडल्या बगर रावना. आनी आतां पुलिसूच बंदखणीत बेकायदेशीर प्रकरणांक प्रोत्साहन दिता. भविष्यांत अशा तरेची कसली आनी कितली प्रकरणां उक्ताडार येवपाची आसा काय असो प्रस्न पडल्या बगर रावना. कोलवाळ जेली सदांच बारीक ना व्हडल्या कारणां वयल्यान चर्चेन आसतातूच आनी अशीच एक बातमी परत एकदा मुखार येता. तर पुराय बातमी ती म्हटल्यार कोलवाळ जेलींतल्या एका कॉन्स्टेबलाक, कोलवाळ सेंट्रल जेलींतल्या एका कॉन्स्टेबलाक काल कोलवाळ पुलिसां कडल्यान अरेस्ट करपाक येता. आतां अरेस्ट करपाचें कारण म्हटल्यार काल कोलवाळ जेलीन जेन्ना एक स्पेशल ऑपरेशन चालू आशिल्लें तेन्नाच हो जो कॉन्स्टेबल आशिल्लो तो ह्याच जेलींतल्या इनमेट्सांक गांजा सप्लाय करतना रेड हँडेडली ताका धरपाक आयलो. आतां जेन्ना ताका धरपाक आयलो तेन्ना तेच्या कडेन 165 ग्रॅम्स ऑफ गांजा जो आशिल्लो तो अवेलेबल आशिल्लो आनी कोलवाळ पुलिसांनी जो आसा तो ताका तेन्नाच जो आसा तो कस्टडीन घेतलो आनी फुडें जी आसा ती ताका अरेस्ट करपाक आयली. आयज ताका JMFC कोर्ट म्हापसा कडल्यान जो आसा तो रिमांड फुडलो कितें आसा तो मेळटलो आनी फुडें कितें जी इन्फॉर्मेशन आसा ती आमी तुमकां दितले. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर विणा मांद्रेकार. गोंय पुलिसाच्या सायबर विभागान सांगोळडा चलपी ऑनलायन IPL बॅटींग रॅकेट उक्ताडार हाडले. पुलिशेन धाड घालून ह्या प्रकरणात 6 जाणांक रंगे हात धरले. गेडिया राज दिलीप भाई, भीमराज मीना, निलेश हिरानी, शानी चौडा, रोकट जयसुख भाई आणि प्रशांत त्रिवेदी अशी या दुबावितांची नावां. या प्रकरणात या 6 जाणांक अटक केल्या. पुलिसांनी धाड घालून 6 लॅपटॉप, 31,000 कॅश, 50 ATM कार्डां, मोबायल फोन्स मेळून वट्ट 10 लाखांचो माल जप्त केला. शिरगांवच्या लयराई देवीचे एकवत पाळपाक आयिल्ल्या एका 23 वर्साच्या धोंड भक्तगणाक न्हंयत बुडून मरण आयले. ह्या घडणूक दिवचलच्या वाटादेव न्हंयत घडली. दामोदर उर्फ अभिषेक दलपत नायक अशें बुडिल्ल्या तरणाट्याचें नांव जावन आसा. न्हावपाक गेल्ले कडेन फीट आयिल्ल्यान ह्या तरणाट्याक बुडून मरण आयिल्ल्याचें कळटा. लयराईचे सायबिणीचे धोंड आयज सकाळी आमी वाटाड्या एकवतार रावपाक येयल्ले आनी आयच्यान आमचे स्टार्ट जाल्ली. तर आमच्यातलो एकटो भुरगो अभिषेक नायक हो थंयसर न्हावपाक म्हणून गेल्लो. न्हावपाक म्हटल्यार आपले कपडे करपाक आनी एक दुखद अशी आमकां रोखडीच एक गजाल कळ्ळी की तो उफेत आलो म्हणटकच आमी ताका काडलो भायर. 108 कॉल केलो, हॉस्पिटलान येयलो तेन्ना आमकां कळ्ळें की तो आमच्या भितून ना म्हणून. ही सगळ्यान वायट गजाल सारकी की अशें घडचें न्हू. आनी आमच्या सायबिणीन सगळ्या धोंडांक बरे भशेन राखचें आनी कोणी अशें म्हणजे की सांगूंक जमना की आमच्या वांगडा असो आसलो आनी 2 क्षणान ना जालो. स्पेशली उदक धोपरा उदक चड कमी उदक आसता. हांव सद्या वाठादेव हांगासर आसा.
माझे फाटल्या वटेन तुमी पळोवंक शकतात एक न्हंय आसा म्हणजे न्हंयचो फाटो आसा आनी ह्या फाट्यान सामकें कमी उदक आसा. आयज हे न्हंय कडेन म्हणजे न्हंयेत एक सामकी दुखेस्त आनी वायट अशी घडणूक घडिल्ली आसा. लयराय देवीचे जे धोंड आसात ते कांय धोंड हे वाठारदेव न्हंयचे कुशीक आशिल्ल्या तळाचेर एकवात पाळटात आनी वर्सां प्रमाण एकवात पाळपा खातीर आयज कांय धोंड हांगासर जे तळ आसा ते तळाचेर आयिल्ले. ह्या तळाचेर आयिल्ल्या धोंडा मदीं एक भुरगो दामोदर उर्फ अभिषेक दलपत नायक हो लेगीत आशिल्लो आनी ताचो बापूय लेगीत आशिल्लो. हो भुरगो जेन्ना न्हंयेत न्हांवपाक गेलो थंय तो अचानक ते न्हंयेत बुडलो. अजापाची गजाल म्हळ्यार जे सुवातीचेर तो बुडला ते सुवातीचेर सामकें धोंपरभर उदक आशिल्लें. जेन्ना वांगडच्या धोंड भक्तगणांक ही खबर कळ्ळी तेन्ना तांच्यांनी बेगोबेग तळा वयल्यान न्हंयचेर धांव मारली आनी त्या भुरग्याक म्हणजे जो तरणाटो बुडून मरण आयला तो त्या 23 वर्साच्या तरणाट्याक भायर काडलो. उपरांत 108 एम्ब्युलन्स आपोवन ताका दिवचलच्या सामाजीक भलायकी केंद्रांत व्हेलो. थंय ताका मरण आयिल्ल्याचें दोतोरांनी जाहीर केलें. जो बुडून मरण आयला तो भुरगो विठ्ठलापूर सांखळे वाठारांतलो आसा आनी फाटल्या कांय वर्सां पासून तो बापाय वांगडा ह्या तळाचेर एकवात पाळटालो. गोमंतक टीव्ही खातीर वाठारदेवा वयल्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मोल्या पळसकट्टा पार्सेकर फूड्स कंपनीची थळाव्या पंचायतीन शुक्रारा पळोवणी केली. पळोवणे वेळार दोनूय कागाळदारांक भायरूच दवरले. ह्या वेळार व्हड पुलिसूय तैनात आशिल्ले. देखून पंचायत सचिव हे विशीं सविस्तर अहवाल तयार करतलो. ते प्रमाण गरजेची कारवाय जातली अशें कळटा. मोल्या पळसकट्टा पार्सेकर फूड्स कंपनीची थळाव्या पंचायतीन शुक्रारा पळोवणी केली. मात ह्या पळोवणे वेळार दोनूय कागाळदारांक भितर घेतले ना. हे वेळार व्हड पुलीस तैनात आशिल्ले. सोमारा पार्सेकर फूड्स कंपनीची पळोवणी करपाक आयिल्ले पंचायत सचिव आनी कागाळदारांक कंपनीच्या धन्यान भितर घेवन आशिल्ले. सरकारी अधिकाऱ्यांनी पळोवणी करची मात कागाळदारांक भितर घेवचो ना अशी भुमिका कंपनीच्या धन्यान घेतिल्ली. मजगतीं आतां हे पळोवणे उपरांत पंचायत सचिव हे विशींचो सविस्तर अहवाल तयार करतलो आनी ते प्रमाण गरजेची कारवाय जातली अशें कळटा. आमच्या आज आंदोलनाक आज 15वो दीस सो आमकां हेवी वास येतालो तेजो म्हणून आमी ते रस्तो बंद केलो आनी आंदोलन केलें. आंदोलन करून आमी पंचायतीक नोटीस घातली की बाबा अशें अशें तेगे इलिगल कन्स्ट्रक्शन आहा आनी हेवी वास येता तें सो तें आमकां नाका म्हणून. तेज्या उपरांत आमी हांगसर दोगांन आमी कंप्लेनर म्हळ्यार आमी कंप्लेनर थ्रू हांगसर इन्स्पेक्शनाक गेल्ले. तेणी अलावड करूना आमकां भितूर पयले खेप अलावड करूना म्हणजे तो म्हणून लागलो पंचायत बॉडी भितूर या पूण गांवच्या लोकांक हें करपाना आनी तेणी आमचेर म्हणल्यार मेन्शन केल्लें नोटिसीक. मागीर तेज्या उपरांत परत आमी नोटीस काडली आनी परत हेका घातले इन्स्पेक्शनाक. तेका लागून आतां इन्स्पेक्शन बी जावन तेगे सगळो रिपोर्ट रेडी करतले. सध्या इन्स्पेक्शन बी आसा. इन्स्पेक्शन चालू आहा. तिका म्हणजे पयर सायड इन्स्पेक्शन जावना कारण ते दोन जे कंप्लेनर आहा तिंका भितर घेवना म्हणून ते सायड इन्स्पेक्शन जावना म्हणून आयज परत पंचायतीन सायड इन्स्पेक्शन काडलेले. सो आयज परत त्या लोकांक दोगूय जाणां कंप्लेनर जे आसा दोगूय जाण तिंका भितर सोडिना जाले. मागीर तेंच्यांनी सहकुशी म्हणजे तेंच्यांनी सांगलें की आमी हांगाच्यान गितसून दाखयता भितर कितें कितें स्ट्रक्चर ते टेप लावन इवन वार्ड मेंबर जे पंच आहा तिका ती आसली भितर तिका भितर वचून भितर सायड इन्स्पेक्शन केलें. सायड इन्स्पेक्शन करतना टोटल 25 स्ट्रक्चर आसली पूण टोटल 16 स्ट्रक्चर पूण एटॅच बारीक बारीक म्हणजे समज खंय कन्स्ट्रक्ट केल्लें भिंत काडल्या ती सेपरेट घेतल्या पण तेका एटॅच आहा तेका सेपरेट काडून अशी 25 स्ट्रक्चरां तेजी आमकां भितर मेळ्ळी. तितून टँक येयल्यो मागीर बाकीचे सगळे स्ट्रक्चर येयले सगळे भितर येयले आनी अशे एकॉर्डिंगली 16 स्ट्रक्चर आमकां भितर मेळ्ळे. ते आमी टेप लायले 4 म्हणजे टेप आनी लेंथ हायट कितें आहा ती सगळी मेजर केल्या आनी रिपोर्ट सेक्रेटरी आतां हें करता स्ट्रक्चर बंद करूं. म्हणजे जेन्ना आमकां लोकांची कंप्लेन येयली असो असो टेंडरिंग प्लांट चलता तेज्या उपरांत आमी जो प्रोसिजर चालू केला. प्रोसिजर पंचायती चालू करता आसतना प्रोसेस आमकां जे पद्दतीन पंचायत एक्ट आसा जे पद्दतीन पंचायतीचो प्रोसिजर आहा ते प्रमाणे आमी वचता. आमी जेन्नाच्यान लोकांची कंप्लेन येयल्या तेन्नाच्यान आमी प्रोसिजर करीत आसा. खंयचे इलिगल कन्स्ट्रक्शन हेजे आमचे सायड इन्स्पेक्शन काडूं मागीर तेजे ट्रेड लायसन्साची न रिवोक करपाचे अशी जायती आमी इवन पंचायतीन आमी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा वचून थंयच्यान आमी तेंच्यांनी कितें ताका दिलां तें सगळें जो आमी प्रोसिजर जो पंचायत एक्टान प्रमाणे पंचायतीचे रायट्स आसा त्या प्रमाणे आमी सगळो प्रोसिजर करीत आसले. आतां इन्स्पेक्शन केलां न्हू. आतां कितें आहा जेन्ना पंचायती परत एकदां आतां हो सुद्दां सायड इन्स्पेक्शन आहा तो त्या दोन मनशांनी भुरग्यांनी ऋत्वीक आनी
संदेश आणि प्रितेश तेंच्यांनी दोगांनी इलिगल कन्स्ट्रक्शन म्हणून तेंच्यांनी दिलें. आतां आयज जो सॅटिस्फॅक्शन आतां इलिगल कन्स्ट्रक्शनाचें आहे. जेन्ना आतां व्हेरीफाय करता तेन्ना खंयचें इलिगल आनी खंयचें लिगल तें तेन्ना कळटलें की ऑलरेडी सेक्रेटरीचेर त्याच्या मागीर तुम्ही एक्शन घेतले तेजी 100% इलिगल असल्यावर मागीर कितें करतले? इलिगेशन आसा ते डेमोलिश स्क्वॉडाक आमी कंप्लेन. पूण तेंच्यांनी आमकां जेन्ना सांगलें की बाबा तुमी कर आयदर सॅटिस्फाय जावं न्ही, जेन्ना दोनी कंप्लेनार सांगलें तेन्नाच आमी भितर गेले. तेंच्यांनी गेटीर आमकां दाखयलें खंयचे खंय स्ट्रक्चर आनी वार्ड मेंबराक तेंच्यांनी ऑलरेडी दाखयलें आनी तिका खबर आसली त्या प्रमाणे आमी सॅटिस्फॅक्शन केलें. सो आता एफआयआर एक्शन घेतले. एफआयआर आमी ऑलरेडी जेन्ना फर्स्ट टायम भितर घेवना, सेकंड टायम आमकां भितर जेन्ना घेवना तेन्ना बीडीओच्या इन्स्ट्रक्शना प्रमाणे म्हणजे जे आमी कोण एडवोकेटाचे जे आमकां एडवोकेट घालपाच्या इन्स्ट्रक्शना प्रमाणे सेक्रेटरीन तेजेर एफआयआर घातली. सो आतां पुलीस तेजी कितें कारवाय करतली चालू. हांगा इन्स्पेक्शना खातीर पंचायतीन इन्स्पेक्शन काडलेलें आनी जो कंप्लेनर आसा दोग जावन तांकां कंप्लेनराक भितर घेयना म्हणून तें इन्स्पेक्शन कॅन्सल जाल्लें आनी आयज परत तेजी पंचायतीन इन्स्पेक्शन काडलां आनी परतूय तो तक्रारदारा भितर घेयना जालो. तेन्ना जे कंप्लेनर आसा ते एग्री जाले आनी ते भायल्यान दाखयता म्हणपाले आमी तुमी इन्स्पेक्शन करा आनी जो रिपोर्ट येता त्याच्या इन्स्पेक्शन करून जातकीर जो रिपोर्ट मेळटा तो तांकां कॉपी दिली गेली वयतली अशें तांकां सेक्रेटरीन तांकां सांगलें. आतां आयज 15 दीस जी त्या आंदोलनाक हांगा सगळे गांवचे लोक बसलेले आसा आनी हेच्या पयलीं 2 दीस पयलीं 14 तारखेर तेंची जाहीर सभा जाली. निवेदन तयार करून मुख्यमंत्र्याक दिल्लें आसा. आतां मुख्यमंत्री हेजेर कितें विचार करता ते लक्ष लागून आसा आनी हो पार्सेकर फूड्स प्रकल्प बंद जातलो काय ना अशें ते सद्या गृहीत धरून आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर मोलिंच्यान एकनाथ खेडेकर. कळंगूट वाठारांत वयर दोंगराचेर व्हड कॉन्क्रिटाची बिल्डिंगां उबारिल्ल्यान थळाव्यांनी नाराजगी उक्तायल्या. ह्या प्रकरणाक लागून सैमीक धोकोय निर्माण जाला. थळावी यंत्रणा फक्त दोळे धापून सय मारतात आनी दोंगर सोंपयतात. हो दोंगर फुडले पिळगे खातीर राखात. पुराय तपासणी करून पावलां उबारात थळाव्यांची थेट मागणी आसा. कळंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी फोरम आमचो इन्स्पेक्शन करून गेलेले तांकां नोटीस धाडलेली आमी बाबा हेंचें इन्स्पेक्शन करचें म्हणून. आनी फेब्रुवारीन आमी हें केलेलें तांकां लेटर केलेली. आयज तेंच्यांनी आमकां इन्स्पेक्शन काडलेलें आहा आनी एक मजेची गोश्ट हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. एक आमी RTI मारलेली आमच्या रेजिडेंसांनी थिंगासोर 54/3A हो कोण आतां बेंगलोरची कंपनी. आतां हांव कितें सांगूंक सोदतां हांगा आमी जेन्ना हांवें वॉर्ड एम्बायर बाब दिनेश मोरेशकाराक विचारलें बाबा हो सर्वे नंबर कितें, जेन्ना हांवें ताका विचारलें ताका तो म्हणलो आपणाक खबर ना. आतां ताकाय नोटीस काडलेली हें इन्स्पेक्शन जातलें म्हणून. सो जेन्ना तो म्हाका म्हणलो आपणाक खबर ना तेन्ना हांवें हें RTI पयली हांगा हेणीन प्रोपोज केला बाय दिनेश मोरेशकर आनी सेकेंडेड बाय बाब श्री साल्वादोर प्लेस फेर्नांडीस. आतां हांकां खबरूच ना हें खंयचो सायन मारता, सर्वे नंबरूय खबर ना, इन्स्पेक्शन काडटा म्हणून खंयच्या सर्वे कितें चल्लां. आमचो बाबा केरकर स्वर्गीय आयज आमच्या बरोबर ना. 25 वर्सां तेणीन ह्या वॉर्ड मेंबराक काम केलें. आज इतलें तेणीन 25 वर्सांनी करून दिनेश मोरेशकरान इतलें आख्खें म्हाका दिसता तेणीन आख्खो दोंगर सोंपोवपाचें काम स्टार्ट केलेलें आहा ह्या 5 वर्सांनी. हांव ताका सांगूंक सोदतां ह्या प्रेसाच्या माध्यमान मातसो स्लो जा बाबा. कॅरिंग कॅपेसिटी पळय, तुका खबर ना खंयतरी सायनी मारिना काय अशेंच जालेलें आहा. आमचो गांव सांबाळया बाबा. फाल्यां आमचे फुडले पिळगेक कांयच घेवपाचें ना. तुमी अशें तर सायनी मारता आनी गांवांक त्रासान घालता. फाल्यां लोक तुमकांच फुडली पिळगी येता ते खेळटले बाबा आमचो आदलो सरपंच कितें जावन गेलो हो ब्लेस आनी दिनेश मोरेशकर कितें चल्लां. मातशें रिसर्च करची, कॅरिंग कॅपेसिटी पळोवची कानूची कितें आहा ती, तांकां कितले FIR दिवंक जाय दिवंक शकता तें सगळें पळोवचें आनी तांकां लायसन्सां दिवची. टी टायम खबरो बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव स्नेहा तुमचो निरोप घेता. अशेंच अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्ल्या कार्यावळी खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. ये मेरा प्लेसमेंट और ये पारुल यूनिवर्सिटी के टॉप प्लेसमेंट्स. आम्ही गुणचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही.
सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपूर